म्हज्या मोगाचें न्हू हे वेळार देवाचें उतर आयकूंक आमी तयार जावया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. ते दिसाक सांज जातोच ताणें तांकां सांगलें, पोलतडी या. आनी ते लोकांक सोडून ताका आसलो तसो ओड्यान व्हेलो. ताज्या बराबर आनीकूय ओडीं आसलीं. तेन्ना एक मोठो जोडपो सुटलो आनी ताणें ल्हारां ओड्याचेर फुटलायलीं आनी ओडें उदकान भरून पावलें. आनी तो आपूण वेऱ्याशी उशाचेर न्हिदलोलो. ताणीं ताका उठोवन म्हणलें, गुरुजी, आमी मरता तें तुका कांयच पडूंक ना? उठून ताणें वाऱ्याक बेश्टायलो आनी दोयऱ्याक म्हणलें, गोपचीप थंड जा. आनी वारें थांबलें आनी व्हड थंडाय जाली. आनी मागीर ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले बेजूड कित्याक? अजुनूय तुमकां बावार्थ कसो ना? तेन्ना ते जबर भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, हो कोण म्हूण जायत? तर वारो आनी दोयऱ्या पुयल्यान ताजें आयकता. देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार. म्हज्या मोगाचें न्हू, आयज केरीत भाशेन आमच्या देवाच्या उतराचो विशय जावन आसा, सुमयाचेर पातयेवन आमचे आल उपद्र्यांक वा आमच्या कोश्टांक आमी फुडो करुया. म्हज्या प्रितीच्यानो, आयज समाजान वा आयज संवसारांत आमचें जिवीत जावन आसा एक देवाचें फुंकट देणें. आनी जेन्ना ह्या जिवितान आमी पावल मारतना, चांट मारतना बरें तशें वायटूय आमच्या जिवितान येता. आनी जेन्ना आमच्या जिवितान वायट येता, वायट आमी भोगचें पडटा तेन्ना मोगाचें न्हू, आमी सगळींच निराशी जाता. आमी सगळींच वायट येता तेन्ना आमी सगळींच शिणटा. जायते फावटी आमचो भावार्थ देवा वेलो उणें जाता. जायते फावटी आमी हालता दोलता. पूण जेन्ना आमच्या जिवितान बरें येता तेन्ना दुबावूच ना, आमी सगळीं मोगाचें न्हू खुशाल जाता. पूण म्हज्या प्रितीच्या न्हू, केरीत भाशेन एक कोवीड पिडेक लागून आयज न्हू आमच्या कुटुंबांनी व्हडलो प्रसंग आयलोलो आसा. आमच्या जिवितान एक व्हडली भिरांत आयिल्ली आसा. जावं ती घडयेक पिडेक लागून मोगाचें न्हू, जावं घडयेक आमच्या भुरग्यांच्या घडयेक बेकारपणाक लागून, जावं घडयेक मोगाचें न्हू जी आमची मोगाची मरून गेल्यांत ताका लागून. कित्याक आयज आमच्या कुटुंबांनी सर्वीस ना जावन मोगाचें न्हू कितले आमचे मोगाचें न्हू तरणाटे एके भाशेन हाल उपद्रे कशे सोंसतात. कितली मोगाचें न्हू आमच्या घोराब्यांनी पिडेक लागून आयज आमी एकामेका लागीं घडयेक उलोयना. ओ पिडेक लागून एकामेका घरा घडयेक वचूनात. हे पिडेक लागून घडयेक एकामेकाक हात दिवंक, एकामेकाक हात लावपाक पुर्यान घडयेक आमी भियेता. आनी जेन्ना मोगाचें न्हू आमचींच घरचीं जेन्ना मरून गेलीं, मोगाचीं मरून गेलीं, तेन्ना आमी कितले देवाचेर शीण केला, कितले आमी देवाचेर शिणल्या मोगाचें न्हू. देव आसा वो ना? देव आसा जाल्यार ही पिडा कित्याक काय? देव आसा जाल्यार ही पिडा कित्याक काडिना काय? देव आमचें मागणें आयकता वो आयकोना काय? देव आमचें मागणें आयकता जाल्यार आयज आमकां कश्ट आनी त्रास कित्याक काय? देव आमचो मोग करिना काय? देव आमकां पयस आसा काय? असले जायते प्रश्न मोगाचें न्हू आमच्या मनान येतात. पण प्रितीच्या न्हू, देव पयस ना. देव म्हाका आनी तुका लागींच आसा. पूण हांव आनी तूं घडयेक देवाक पयस आसा मोगाचें न्हू. प्रितीच्या न्हू, हो मोगाचो देव आमच्या बाराबर आसा, आमच्या सांगाताक आसा. आनी मोगाचो देव माथेवाच्या 28व्या वेसरान 20वे वडीन म्हणटा,
हो संवसार संपो पर्यंत म्हणटा हांव तुमच्या सांगाताक आसा. मोगाचे न्हू, हो मोगाचो देव आमच्या सांगाताक आसा, आमच्या बाराबोर आसा. जोसुआच्या पयल्या पुस्तकान 9वे वडीन तो म्हणटा, काळजीदारपणान हुस्क्या विणे रावात म्हणटा, हुस्क्या विणे रावात, कित्याक तुमी वेता थंयसर म्हणटा हांव तुमच्या बाराबोर आसा, हांव तुमच्या सांगाताक आसा. इजेस मोगाचे न्हू 43 दुसरो आवेस्परान आमकां मेळटा. तूं उदकांतल्यान वेशी तूं बुडचें ना, तूं उज्यांतल्यान वेशी तूं लाजचें ना, तूं दोगांतल्यान वेशी तूं उलपोचें ना, कित्याक हांव तुज्या बाराबोर आसा, हांव तुज्या सांगाताक आसा. देव आमच्या बाराबोर आसा मोगाचे न्हू, देव आमच्या सांगाताक आसा. पूण जायते पावटी हे देवा वेलो आमी भावार्थ उणें कोत्ता मोगाचे न्हू, आनी केरीत भाशेन आमी आलता आनी दोलता. अशेंच मोगाचे न्हू एक घडणी हांव तुमकां हे वेळार तुमच्या मुखार दवरतां, कित्याक केरीत भाशेन मोगाचे न्हू जिवितान कोश्ट येता तेन्ना न्हू हे आल उपद्र्यांक आमी मोगाचे न्हू फुडो करूंक देव आमकां आदार दिता. अशेंच एक जोडपें मोगाचे न्हू घोव बायलां ती हूंय एका दिसाक दोयऱ्यान पैन करूंक एका वड्याकाराक ताणें आपयलो, आनी त्या वड्यान मोगाचे न्हू पैन करूंक लागलीं. भोंवून गेलीं दोयऱ्यान, भोंवतना मोगाचे न्हू दोयऱ्यान मोदें पावताच व्हडलें वादळ मोड जालें. हे उदक खूंय मोगाचे न्हू बोटीन भितर सरलें, ताच्या वड्यान भितर सरलें. हें उदक खूंय ताच्या वड्याचेर मारूंक लागलें, आनी बायल इतली भियेली तिचो जीव खूंय सारको घुमटे लागीं आयलो, आनी तिका दिसलें आमी मोरता कशीं. ती एके भाशेन काचाबूल कशी जाली, भियेली मोगाचे न्हू. आनी गोरकाराचेर नदर मारली जाल्यार गोरकार शांत ओगेपणी हूंय बसून आसलो. आनी वस्तुरेन हूंय आपल्या गोरकाराक म्हणलें, अरे आमी मरूंक पावल्या आनी तूं वोगोच आसाय. आनी ते वेळार हूंय हो गोरकार हांसलो म्हणटच हूंय गोरकानीक राग आयलो, आनी रागान हूंय ती जायती उलोयली. आनी असले वेळार हूंय त्या गोरकाराच्या हातान एक तोरवार आसली, कित्याक तो एक शिपाय जावन आसलो. ही तोरवार हूंय काडून तिच्या गोमटेक ताणें लायली, आनी ती हूंय बायल हांसली. आनी बायल हांसतोच गोरकारान म्हणलें, हूंय तुका भिरांत दिसना. आनी ते वेळार हूंय गोरकारीन म्हणलें, भिरांत कित्याक, तूं म्हजो गोरकार, हांव जाणा तूं म्हजो मोग कोत्ता म्हूण, हांव जाणा तूं म्हाका मारचो ना म्हूण. तसोच जेन्ना हे तोरवार तुज्या हातान आसा म्हणटच म्हाका भिरांत ना, कित्याक म्हाका कोणूच हात लावचो ना. आनी असले वेळार हूंय ह्या गोरकारान आपले गोरकानीक म्हणलें, शाबाश म्हज्या गोरकानी, बरी उलोयली तूं, सत उलोयली तूं. खरें न्हूच तेणें म्हणलें, हूंय हें वादळ मोड देवाच्या हातांतलें. हो देव जरी तर आमचो मोग कोत्ता जाल्यार आमी भियोवपाची कित्याक गरज. हो देव आमचो मोग कोत्ता, हो देव आमची आपुरबाय कोत्ता. आनी देखूनच ह्या मोगाच्या देवान म्हज्या तुज्या मोगाक लागून आपल्या पुताक हे संवसारान धाडलो. आपल्या पुताच्या पसून ताणें चिंतिनासतना आमचें चिंतलें आनी ताणें संवसारांक ताका धाडलो. जाल्यार भिरांत कसली. म्हज्या प्रितीचे न्हू, केरी भाशेन म्हज्या आनी तुज्याय जिवितान जायत्यो घडये प्रश्न येतात. जायत्या आल उपद्र्यांक आमी घडये फुडो केला आनी फुडो करीत आसा मोगाचें न्हू आमी. आनी असले वेळार आमी कितें कोत्ता काय, असले वेळार दूख प्रश्न आडकोळ येता तेन्ना हे बायले भाशेन आमी काचाबूल जाता काय, हे बायले भाशेन आमी भियेता काय, ह्या दादल्या भाशेन आमी शांत ओगेपणी देवाचेर पातयेवन रावता काय. प्रितीचे न्हू, आमकां स्तोत्र 40:6 पयलीच बोड सांगता, गोरजे आकांताच्या वेळार म्हणटा हांव आदार दिवंक तुमकां सदांच तयार. गोरजे आकांताच्या वेळार मोगाचें न्हू. आनी त्याच स्तोत्रान 40:6 आमकां 10वे वडीन मेळटा मोगाचें न्हू, शांत रावात आनी जाणा जावात की हांव देव, की देव तुमच्या बाराबोर आसा म्हूण जाणा जावात म्हूण देव उगडास कोत्ता. तर म्हज्या मोगाचें न्हू, जेन्ना म्हज्यान तुज्या जिवितान प्रश्न येता, आडकोळ येता, हाल उपद्र येता, तेन्ना न्हू केरीत भाशेन दादल्या भाशेन आमी शांत रावून जेजूचेर पातयेवन रावून ह्या सगल्यांक फुडो करुया म्हज्या मोगाचें न्हू.
तशेंच मोगाचें न्हू आनीक एक घडणी आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा. प्रितीच्यानो, जेन्ना जेजू आनी जेजूचे शीश होड्यान पयन कोत्ताना अशेंच मोगाचें न्हू मोदेकात वादळ मोड जालें. इतलें वादळ मोड जालें मोगाचें न्हू, हे शीश भियेले, तांचो जीव गोमटी लागीं आयलो. तांकां दिसलें आमी मोरता आतां, आमचो मरणाचो वेळ अशें दिसलें मोगाचें न्हू. आनी प्रितीच्यानो, जेजू तांच्या बराबर आसलो, पूण जेजू न्हिदो नासलो. आनी हे शीस जेजू कोळकोताले, ते जाणा आसले जेजूची पदवी, जेजू कितलो पदवीदार तो, जेजून कितलीं अजापां कितलीं विजमितां केल्यां ती ताका खबर आसली. पूण मोगाचें न्हू, आकांताच्या वेळार तांचो भावार्थ हाडलो. आकांताच्या वेळार तांची भिरांत आयली आनी जेजूक ताणें उठयलो आनी म्हणलें, तूं आमी मोरता, तुका पळोवंक ना? म्हज्या मोगाचें न्हू, तुका पळोवंक ना? आमी मोरता, आमचेर पळे, इतलो आकांत आनी भिरांत आयलेली आसा. आनी असल्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू, खेरीत भाशेन जेजून धैर्याक शांत जा म्हणलो आनी देवाच्या उतराची पदवी त्या दोयऱ्यान भितर सरली मोगाचें न्हू. उदकान भितर सर उदक शांत, दोयरो शांत जालो. आनी जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, आजुनूय तुमकां भावार्थ ना? इतले बिजोड कित्याक तुमी? इतल्याक तुमी कित्याक भियेले? आजुनूय तुमकां भावार्थ ना? हेंच मोगाचें न्हू, आयज जेजू म्हाका आनी तुमकां म्हणटा, म्हजेर तुमकां भावार्थ ना? आजुनूय तुमकां तितून बेजूड कित्याक भियेतात? हांव तुमच्या बराबर आसा, हांव तुमच्या सांगाताक आसा. म्हज्या प्रितीच्या न्हू, जायते फावटी हे घडयेक शिसा भाशेन म्हजेर आनी तुमचेरूय घडयेक भिरांत आयल्या, आकांत आयला मोगाचें न्हू. जेन्ना प्रश्न येले तेन्ना, पिडा आयल्या तेन्ना हांव आनी तुंवूय घडयेक आकांताक सांपडल्यान, गरजेक सांपडल्यान मोगाचें न्हू. जायते म्हज्या तुज्या जिवितान जेजून केलां, वचोऱ्यो केल्या, विजमितां केल्यात, पूण थोडे फावटी घडयेक आमचो भावार्थ हाडला शिसा भाशेन मोगाचें न्हू. इतलें जेजून आमच्या सोबें केल्लें आसतना मोगाचें न्हू, आमचोय भावार्थ जायते फावटी हाडला. कित्याक हाडला जाणा? कित्याक जेन्ना प्रश्न येतोच म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी न्हू त्या प्रश्नाचेर नदर मारता, आमी जेजूचेर नदर मारिना. आमच्या जिवितान प्रश्न येता तेन्ना म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी जेजूचेर नदर मारूंक जाय मोगाचें न्हू. पूण जायते फावटी प्रश्न येता तेन्ना आमीच मोगाचें न्हू खेरीत भाशेन ताजेर झुजूंक सोदता, आमी फुडें वचोंक सोदता ना मोगाचें न्हू. असले प्रश्न येता तेन्ना आमी जेजूचेर नदर मारूंक जाय. कित्याक जेजून जुवांच्या 15व्या आव्यासरान म्हणलां, हांव दाखवेल, तुमच्यांनी म्हजे विरेंत कांयच करूंक जायना, जेजू विरेंत आमच्यांनी कांयच करूंक जायना मोगाचें न्हू. जेन्ना प्रश्न येता तेन्ना न्हू, आमचे प्रश्न आमी व्हडले कोता मोगाचें न्हू आनी जेजूक आमी धाकटो कोता, जेजूक ल्हान कोता. प्रश्न येता तेन्ना जेजूक वयर काडुया आनी ते प्रश्न आमच्या खाला घालुया मोगाचें न्हू. म्हज्या प्रितीचें न्हू, खेरीत भाशेन जेन्ना आमी जेजू वेली नदर काडटा तेन्ना न्हू आमी खाला पडटा. जेन्ना जेजू दोयऱ्याचेर चलतालो तेन्ना शिसांक तो जेजू भूत दिसलें आनी पेद्रून म्हणलें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाकाय उदकाचेर चलोसो कर. आनी जेजून पेद्रूक म्हणलें, ए. आनी पेद्रू चलूंक लागलो. थोडो वेळ तो उदकाचेर चललो, उपरांत तो बुडलो. कित्याक ताणें जेजू वेली नदर काडली. हेच भाशेन मोगाचें न्हू, म्हज्या आनी तुज्या जिवितान प्रश्न येता तेन्ना, आडखळ येता तेन्ना आमी जेजू वेली नदर काडटा मोगाचें न्हू. जेजू वेलो भावार्थ विस्वास उणें कोत्ता आनी तेन्ना आमी खाला पडटा. हाल उपद्र येता तेन्ना, कोश्ट येता तेन्ना, दूख येता तेन्ना आमी जेजूचेर आमची नदर दवरुया आनी आमच्या सगळ्या कोश्टांचेर जैत व्हरूंक मोगाचें न्हू जेजू आमकां आदार दितलो. म्हज्या मोगाचें न्हू, हे आमचे सगळे प्रश्न, आमचे सगळें दूख मोगाचें न्हू आमी जेजूच्या हातान घालुया. कित्याक तोच तें आमकां सुटावे कोत्तलो. पेद्रूच्या पयले चिटीन 5व्या आव्यासरान 7वी वळीन तो म्हणटा, सगळे तुमचे आसके उस्के म्हजेर सोडात, कित्याक म्हाका तुमचें पडलेलें आसा, म्हाका तुमचो हुस्को आसा. तर मोगाचें न्हू, आयज जेजू म्हाका तुका उलो मारता, हे सगळे प्रश्न म्हणटा म्हज्या हातान घालात, हांव तुमकां समाधान कोत्तलो.
अशेंच मोगाच्या न्हू एका भुरग्याची हांव तुमकां खबर सांगता कोण भाशेन हे भुरग्यान व्हडलो प्रश्न जेजूच्या हातान घातलो जेजूचेर बावार दवरलो जेजूचेर विस्वास दवरलो आनी त्या प्रश्नांतलो न्हू तो सुटलो मोगाच्या न्हू कित्याक मोगाच्या न्हू आमकां प्रोकास्नींग तिसरो आवेसबोर 8वी वडीन आमकां मेळटा मोगाच्या न्हू जेन्ना तुज्या मुखार हांवें एक दार उक्तें केलां तें कोणाच्यानूच बंद करूंक जायना आमची आदल्यांची म्हणणी आसा एक देर बंद जाल्यार हूंय देव दुसरें देर बंद कोत्ता हें पवित्र पुस्तकान मेळटा हांवें तुज्या मुखार हें दार उक्तें गेलां तें कोणाच्यानूच बंद करूंक जायना अशेंच मोगाचें न्हू तोरणाटो मोगाचें न्हू बॉम्बेच्या गांवांत सर्वीस कोत्ता सोदूंक भोंवतालो हांगा थंय भोंवून मोगाचें न्हू ताका एकूय सर्वीस मेळूंक ना मेळटाली जाल्यार ताज्या मना प्रमाणें जायनासली देखून ह्या भुरग्यान मोगाचें लोन घेतलो आनी कितें भाशेन एक बिजनस उक्तें केलें आपल्याक जाय तसलें आनी बरें 2-3 म्हयने 6 म्हयने बरें चल्लें मोगाचें न्हू बरो फायदो येवंक लागलो आनी उपरांत मोगाचें न्हू ताजें किरीत भाशेन बिजनस खाला देंवत देंवत गेलें आनी एक वर्सभर मोगाचें हे भाशेन देंवत देंवत गेलें उपरांत आंको फुडें सरोंक लागलो आनी भाशेन मोगाचें न्हू ह्या भुरग्याचें बिजनस खाला पडटालें आनी जेन्ना एका दिसाक सारकेंच तें खाला पडलें मोगाचें न्हू आनी तेन्ना म्हाका ताणें फोन केलो आनी म्हाका सांगूंक लागलो म्हजें बिजनस अशें अशें जालां हांव खाला पडलो म्हाका 3 crore म्हाका लोन आसा तो हांव कसो फारीक करतलो म्हाका जीव दिवन दिसता हांवें म्हणलें ना देवाचेर पातयेवन राव आनी भुरगो म्हणूंक लागलो देव आसा जाल्यार हें देवान अशें म्हाका कित्याक केलां देव म्हज्या बाराबर ना हांवें म्हणलें देव तुज्या बाराबर आसा पूण तूं देवा बाराबर ना आनी तेन्ना मोगाचें हांवें ताका सांगलें मिसाक तुजें एक बरें कुमसार कोर मिसाक वच देवाचें उतर वाच तेस कोर आनी देवाक तुज्या जिविताच्या देण्या खातीर आनी बिजनसा खातीर देवाक वाखाणें देवाची तुस्त कोर तो म्हणूंक लागला म्हज्या लागीं जायना हांवें म्हणलें कुमसार जा कितलो तेंप जालो तो म्हणूंक लागलो हांव काजार जालो तेन्ना कुमसार जालो 10 वर्सां जालीं मिसाक फकत हांव मिसाक म्हणूंक लागलो की क्रिसमसाक इस्टराक आनी न्यू इयराक आनी बर्थडेयाक हांव मिसाक घेता अशें हांव मिसाक वचना बायबल म्हळ्यार देवाचें उतर म्हाका केन्नाच वाचूंक ना म्हणूंक लागलो तेच हांवें गेलें केन्नाच मोगाचें न्हू काजार जाले उपरांत हांवें तेच म्हणलो करूंक ना देवाक केन्नाच हांवें जिविता खातीर आर्गां दिवंक ना हांवें म्हणलें ताका वस्त कोर पयलो कुमसार जा मिसाक वच देवाचें उतर वाच तेच कर आनी देवाची वाखाणी तुस्त कर आनी भुरग्यान आयकलें न्हू एक कुमसार केलें आनी रोकडोच मोगाचें न्हू हे कुमसारांतल्यान हो भुरगो बदल्लो दिसा दिसपटी मिसाक वचूंक लागलो देवाचें उतर चुकयनासतना बायलेन दोगांय वाचूंक लागलीं तेच करूंक लागलीं आनी देवाक मोगाचें न्हू वाखाणी करूंक लागलीं आनी प्रितीचें हांवें म्हणलें तेंच बिजनस परतून उक्तें कर आनी ताणें तेंच बिजनस परतून उक्तें केलें म्हज्या मोगाचें न्हू आनी करतना परत लोन घेवंक ना ताणें आपल्या इश्टा मित्रां लागीं बेश्टे पयशे घेतले आनी परतून ताणें सुरू केलें पूण मोगाचें न्हू दिसा दिसपटी हें सगलें मिसाक जावं घडीक देवाचें उतर तेच करून आपल्याच्या कामाक वेतालो मोगाचें न्हू आनी प्रितीचें न्हू परनूच 3 म्हयन्यांनी ताका इतलो मोगाचें न्हू प्रॉफीट जालो इतलो फायदो जालो मोगाचें न्हू ताका 2 crore ताका फायदो जालो आनीक एक 4 म्हयन्यांनी आनीक एक 2 crore जाले मोगाचें न्हू हे भाशेन मोगाचें न्हू हे भुरग्याक 4 crore फायदो जालो फकत 6 म्हयन्यांनी कित्याक जाणा जावत मोगाचें देवाक दिल्लो वेळ केन्नाच निर्फोड जायना हो पयलो देवाक वेळ दितालो आनी मागीर आपल्या कामाक पयलो तो कामाक पयलो वेळ दितालो आनी देवाक वेळ दिनासलो आतां मोगाचें न्हू देवाक वेळ दिवंक लागलो आपले प्रश्न आपले आलू पोद्रे जेजूच्या हातान घालून तो फुडें गेलो मोगाचें न्हू आनी ताचो लोन फारीक केलो लोन फारीक करून गरिबांक मोगाचें न्हू थोडे पयशे ताणें दिले आनी उरलेले बँकान घातले पळयात मोगाचें न्हू जेन्ना आमी देवाच्या हातान आमचे हाल पोद्रे घालता देवाच्या हातान आमचे दूख कोश्ट आमी घालता तेन्ना देव न्हू किरीत आमकां आदार दिता आनी देव जेन्ना आमकां आदार दिता तेन्ना इल्लोसो दिना तो भरपूर दिता तो सुबेज जायसो दिता म्हज्या मोगाचें न्हू देखून म्हज्या प्रितीचें न्हू जेजूचेर आमी भावार्थ विस्वास दवरुया कित्याक न्हू जेरिमियास मोगाचें न्हू 29 11वी वड आमकां कितें सांगता जाणा
तुमचे विशीं म्हाका एक येवजण आसा. ती येवजण म्हळ्यार तुमचे नोश्ट हाडपाचे न्हय म्हणटा, तुमकां वायट करपाचें न्हय, पूण तुमकां शांती हाडपाचो आनी तुमकां बरो फुडार दिवपाचो. पळयात मोगाचे न्हू, म्हज्या तुज्या विशीं देवाक एक येवजण आसा, नोश्ट हाडपाचें न्हय. देखून आमच्या जिवितांत दूख येता, प्रश्न येता, आडखळ येता, तेन्ना आमी जेजूचेर पातयेवन रावया मोगाचे न्हू. जेजूचे न्हू, जेजूचेर पातयेवन रावलेलो मनीस मोगाचे न्हू केन्नाच फटोवना. कितें भाशेन मोगाचे न्हू बोरमोसो मोगाचे न्हू स्तोत्र आमकां मोगाचे न्हू 25वें स्तोत्र आमकां सांगता मोगाचे न्हू, तुजो बोरमोसो दवरलेलो कोणूच लोचेक पडचो ना. तुजेर बोरमोसो दवरलेलो, देवाचेर बोरमोसो दवरलेलो केन्नाच कोणूच लोचेक पडचो ना मोगाचे न्हू. की देव ताजे बाराबर आसा आनी जो मनीस देवाचेर बोरमोसो ठेवता ताजो तो सांबाळ करता मोगाचे न्हू, तांकां साल्वार करता मोगाचे न्हू, आनी तांकां भरपूर आपले कुरपेन, आपल्या बरेपणान, आपल्या बेसांवांनी तांकां भरता. देखून म्हज्या प्रितीचे न्हू, हे वेळार हे सोंपयच्या आदीं हांव तुमचे लागीं मागतां. आमी सगळीं दुखीक सांपडलेलीं मनशां, कोंतीक सांपडलेलीं मनशां, अडचणीक सांपडलेलीं मनशां आनी हे पिडेक लागून अदीकूच आमी कोंतीक हुस्क्यांक दुखीक सांपडलेलीं आसा. पूण देवाचेर विस्वास दवरुया, देवाचेर बावर दवरुया, तो आमकां राखतलो. तूं कितलोय शिकलेलो जावं, तूं कितलोय जाणार जावं, तूं कितलोय ग्रेस जावं, जर तूं देवाचो आदार मागना जाल्यार सगळें तुजो बावर निर्फळ जातलो. ते पासो देवाचेर आमी विस्वास आनी बावर दवरुया. देवाक आर्गां, देवाक महिमा, देवाक दिनवास, देवाक पदवी. बाबाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन.